हॅलो फ्रेंड, शंकर पोलचे आमच्या गोंया खातीर परत एकदा येयला हेडलँड सडा गार्बेज डंपींग यार्डान, ज्या जाग्याचेर लेगेसी वेस्ट सेग्रिगेट करून दवरल्या आनी हांगासरली लेगेसी वेस्ट उखलपाक कशेंच सोदिना. पयशे खंय गेले रे ते खाल्ले पयशे? आयज ह्या जाग्याचेर जी सेग्रिगेशन जालें तेका पयशे सँक्शन जावंक नासलेले आनी आतां उखलपाक पयशे ना. भीक लागली तुमकां, भीक लागली. आमी लोळपाचे हेचेर, लोळोन प्रोटेस्ट करून दाखोवपाचो कितें रे, कपडे काडून दाखोवपाचे. आतां तुमी त्या दिसा हांगासर येयले, व्हडली मिटींग घेतली आनी मागीर हें कितें, हें कितें सोल्युशन कितें? सीओ येयल्लो, वेस्ट मॅनेजमेंटाचे लोक येयले, एकामेकाचेर ब्लेम गेम घालतात. केन्ना काडटले हे, केन्ना काडटले लेगेसी वेस्ट? खाल्ले कोणी पयशे? पयशे कोणी खाल्ले ते सांगा आमकां पयलीं. पचना तुमकां ते पयशे, पचना पयशे. आयज ही जागा जी आहा न्हू, ही आर्ट एंड कल्चराची जागा, हेची दखल आमच्या आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टरान घेवपाक जायी. हेंकां जी लिजार दिल्या तूं, ती गार्बेज घालपाक दिल्या. आनी आर्ट एंड कल्चर जे आहा ते आर्ट एंड कल्चराचेर हांगा बऱ्यांतली बरी इन्स्टिट्यूट घालून आमच्या भुरग्यांचो जो टॅलंट आहा तो टॅलंट तुमी वाडोवपाक शकता, तांकां प्रोत्साहीत करपाक शकता. पूण तुमी जागा दिल्या कोणाक? गार्बेज डंपींग यार्डाक. थंयसर तुमी दिल्लेली कोणाक? थंयसर कॉन्क्रीट मिक्सिंग प्लांट आसलेलो तांकां दिल्लेली. म्हटल्यार आर्ट एंड कल्चराचे जागा कशें मिसयूज जाता ते पळया. हेची दखल आमच्या मिनिस्टरान घेवपाक जायी, आमच्या आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टरान घेवपाक जायी. आयज जे आमचे तुमी जग आमच्या भुरग्यांचे करियर पिड्ड्यार करतात. अरे आर्ट एंड कल्चर म्हटल्यार खबर आहा तुका, कला, कला जी भुरगीं डान्स शिकोवंक सोदतात, एक्टींग शिकोवंक सोदतात कितें रे, आनी मागीर बाकीचे प्रोग्राम ते परफॉर्म करूंक सोदतात, तांकां एक प्लॅटफॉर्म जाय. आनी रवींद्र भवन आमचे जे वास्कोचे आहा तेच्या एसीचेर पाड पडल्या, तेच्या एसीचेर पाड पडल्या म्हणून आयज तांकां परफॉर्म करपाक मेळना. अरे सगळ्या वाटेन तुमी पयशे खावन सगळे काबार केले, सोंपयले सारके. ही लेगसी वेस्ट आतां पर्यावरणान मिक्स जातली, दर्यान वयतली, ती दर्या मिक्स जातली आनी दर्यान ही सगळी घाण सगळी व्हांवन वयतली आनी आमी दोळे धाकोवन पळयतले. आनी तुमी जे बसल्यात मंत्री संत्री तुमी पयशे खातले. अरे नाका रे, अशें करूं नाका. आमच्या आमच्या घामा कश्टाचे पयशे रे, टॅक्साचे पयशे. हे जे प्रोजेक्ट बिजेक्ट तुमी करतात न्हू, हे आमच्या टॅक्साचे पयशे, कोणाच्या बापायचे पयशे न्हू रे ते, कोणाच्या बापायचे पयशे न्हू. आयज हे लेगसी वेस्टाचेर परत एकदां उबो रावन हे कडारीचें भाशण दिता कित्याक खबर आहा? तुमचे दोळे उगडोंक जाय म्हणून. अरे नरभक्षानू सोंपयले रे गोंय, नरभक्षानू सोंपयली गोंयची तिजोरी, काबार करून सोडले. 4-4 कोटी 5-5 कोटी सँक्शन करतात आनी कोणाच्या नाळक्यान वयतात रे ते, कामां कित्याक जायनात? हांव स्पेशली आयज आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टराक सांगूंक सोदता, हो जागो हेंकां जो लीज दिला एमएनसीक तो जागो हेंचे कडल्यान काडून घे आनी हांगा एक बऱ्यांतले बरें आर्ट एंड कल्चर हांगासरले कितें तरी करून घे. आर्ट एंड कल्चरा सारकें जे आमच्या भुरग्यांचें करियर करतले. ही गार्बेज आमकां सोंपयतली मरे. गार्बेजीक तो पळय तो जागो आहा थंय आग लागलेली आहा, तो जागो मेल्यान पावना तांकां, सगळ्याचो सत्यानाश करून सोडला. हांव आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टराक सांगूंक सोदता, जागा काडून घे, काडून घे, ही जागा काडून घे. देव बरें करूं.